आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येताव. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. म्हाका भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो बरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दोतोरतेलें वखदां दिवच्याक तुका बाबा नडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पात्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सर्पद्वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची हक्कां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावोवंक. मोगाळ बाबा, आमी तुका उलो मागता, आमची मागणी दोयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांत. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकाची सुरवात. रामाथाय गांवांत सुफितांच्या कुळांतलो कोण एकलो दादलो आसलो. तो एफ्रायमाच्या दोंगरी गांवांत रावतालो. ताचें नांव एल्कान. तो जेरोहामाचो पूत ओ एलियूचो पूत. एलियू तोहूचो पूत. तोहू सुफाचो पूत आनी हो गांवांत एफ्रायमाचो. ताका दोगूय बायलो आसल्यो. एकेचें नांव आना आनी दुसरेचें पेनिना. पेनिनाक भुरगीं आसलीं पूण आनाक नासलीं. तांचो गोरकार वर्साच्या वर्सा दोलबारांच्या सर्वेस्पराक बसूंक आनी योद भेटूंक आपल्या नोकरान तावन सिलो दोंगरार वेतालो. थंय एलीचे दोग पूत होफनी आनी फिनियास सर्वेस्पराचे याज्ञीक कशे ताची सेवा करताले. आपलो योद भेटयतालो त्या दिसा एल्कान पेनिनाक आनी तिच्या भुरग्यांक ह्या योजनांतले जायते वांटे दितालो. पूण जरी तो आनाचो चड मोग करी तरी तो तिका एकूच वांटो दितालो. कित्याक सर्वेस्परान तिका भुरगें दिवंक नासलें. आनाक सर्वेस्परान भुरगें दिवंक ना देखून तिचे विरोधी तिका किक्कोंत करूंक बोगोर बोगोर तिका सतायताली आनी अशें वर्साच्या वर्सा घडटालें. सर्वेस्पराच्या मंदिरान वेता तितलेय फावटी अशी ती आनाक सतायताली. ह्या पासत आना रडटाली आनी कांय जे खायनासली. तेन्ना एल्कानान तिच्या पोतीन तिका म्हळें, आना तूं कित्याक रडटाय आनी कित्याक जे खायनाय?
इतली खुंटीन तूं कित्याक बुडल्याय? धा भुरग्यां परस हांव तुका चड न्हय? देवाचें उतर हें. साबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. आनी एक फावट, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां. कोण म्हजो हांव कोण म्हूण हांव तुका फारीक करतलो? सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात उबारतलो. साबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सोबे मासार सगळे ताचे पुडचे मुखार सर्वेस्परा केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. साबाब, दिनवासनेचें बलिदान तुका भेटयतलें हांव सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. जेसू म्हणटा काल बरलो, देवाचें लाज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. मार्क प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सुवाळाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेसू गालिलिया गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ बरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदां तो गालिलियाच्या दर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दर्यान सिमोन आनी ताचो भाव आंद्रे झाडां मारताले, कित्याक ते खारवी आसले. तांकां ताणें देखलें आनी जेसून तांकां म्हळें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशाक धरता तसले खारवी करतलों. आनी रोखडेच ते झाडां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार आपल्यो रांदपणीक सारक्यो करताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक वाड्यार दायलेल्या मानाया बरोबर ओड्यार सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता आनाक भुरग्यांना देखून पेनिना की कोंत करूंक सोतायता. जायते फावटी आमी पेल्याच्या ओस्कोतायेची फायदो काडटा पेनिना भाशेन. तांकां आमी सोतायता. ही संवय आमी पयस करूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू आमकां जिवीत बदलूंक आपयता. तेच परी जेसू सिमोन, आंद्रे, जाकोब आनी जुआंवाक आपलो पाटलाव करूंक आपयता. ते रोखडेच सगळें सांडून ताचो पाटलाव करतात. तांचे भाशेन आमी जेसू सांगता तें रोखडेंच करूंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्पराक
सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेठोय थांव प्रेतो मेंदेला मुंच्या बावरान केला तो जातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनां देवाक सोय सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेठोय थांव दाखवालेन दिला मुनशा बावरान केला तो जातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सतत विचारादे बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतून मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवप बापा तुज्या भुरग्यांची बेतवणी तुका मानो तिचे वरवीं आमी पवित्र जावंक पावूं आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सतत भितरा आनी सासणाच्या देवा सत्काळी आनी सगळ्यां आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशीन देवदूत आनी सगळींचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटा तांचे सांगती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इंदेनी पवित्र कोद म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोश मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्याक आनी सासणीक कोराराचें हें वत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरार. Morta sobut porgotunya, Gesù melo, Gesù jivon sara, Gesù novyan yetolo. Baba, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायेवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावमणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुसेतीच्या पोती सांगाता, बागेवन दोनदुतां आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता. तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत विदार बापा सोर मोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र सांग, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटकीर आसाज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बकोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाखातांतली वाटाय, कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोमया जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या दोनदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्काळ आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक येता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुवागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू,
tu Santíssimo Sacramentan, hajira saimun, ang sok mantan, soglea vostum poros, ang tu sok, mokurta, tuka muje sovengyong, awasheta, muja kalsan, aniok mianyong, ang tuka, vinanti korta, tu muja kalsan, asaimun, ang tuka, vinge, Eucardita, tu sodans muche borahor, equaton brau, tuce surshilo, poisão kedis nirminak, somnia Jesu, ye tu, ye, mocha kalsan, rabonk, ye. Asceta carismo je, swadik yeniang tucha, rakun rauta bispote, melung kemoga kemocha, tanela tucha rokta, Jesu carismo je, Kursatu chama kasor it lens aven makche Srpot bedara ani kakut karadewa tu samok sogle rochne kan sogle zagat pawaitai संसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तुजो येराय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार घेवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां ओतमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थोन आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया Sotpot vedar deva, या तुझ्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोटाय दिता आसाय ताचे वरवीं आमचे जिणयेची चाल तुका मानता तसली सांग आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानो हें आमी खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सरपोत वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा वाखाणी देवा बापा वाखाणी ताच्या पुत्रा वाखाणी पवित्र आत्म्या रोचनाराक मोई मार्गा आपणायली ताची भुरगीं वाखाणू ताका सोदां मगर बाब भयणीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचें भरपूर बेसांव होतो आमेन